मारल्या पळय त्यांनी ट्युरिस्टान गाडी मारली आणि गाडी कितकी भितर पावल्या ती पळया आणि गाडयेतलो रिक्षाचो तसो हे जाला मार बसला आणि तो जाणटो वाडो आमचो शेतकरी तो आता शेतकरी कसो आसतलो आनी काय जाता तुमी बघा ते गव्हर्मेंटान तेजेर कांयतरी एक्शन घेवपाची स्पीड ब्रेकर मेन पयलीं घालपाचें आमदारान आमदाराचेर लक्ष घालून आमदार लक्ष घालीत ना त्या आमदारान मातशें स्पीड ब्रेकराचें पयलीं पळोवंक रस्तो करता चालू आहा रस्त्याची कामां करता ह्या सिजनाक आतां सगळो ऑफ सिजन चालू जाला आनी गाडी आतां ब्लॉक जाले आतां ही गाडी पळय मारल्या तेंचे रिक्षेचे मारून त्यांनी हो टुरिस्ट हे अशी येतात ताका स्पीड ना आतां खंय रस्त्यार एक कमीत ते 4 तरी स्पीड ब्रेकर जाय एक कातोळे वाडा मयेकर वाडा आणि मुनांग वाडा 4 स्पीड ब्रेकर जायत कंटिन्यू गाडी असतात तिथं ट्रॅफिकय नसता कोणच नसता ह्या ट्रॅफिकान आणि पुलीस तर केन्नाच केअर करनात येतात पुलीस गाडी सुद्दां सायडीक लायली तर सांगानात काडपाक आणि रोड भर सबंद गाडी लायतात आणि कोण न्यूजारय दिनात हे फक्त एक जे आहा हे लोकल रोड हो वायडनिंग करतात रूल करतात मोठे करतात त्यातून आणि स्पीड वाडटा स्पीड वाडल्या उपरांत स्पीड ब्रेकर हे जायत हे स्पीड ब्रेकर कमीत ते कातोळे वाडा मयेकर वाडा मुनांग वाडा प्रत्येक वाड्यात एक स्पीड घालून ती स्पीड कमी करपाची रस्तो हात तितलेच करून तो क्लियर करपाचो आणि